म्हज्या मोगाच्या भावा भयणांदो कॉमेडियन किंग आगस्तिनाचो तियात्र गोंयान पास्ट इज पास्ट भरपूर गाजला. लोकांनी 2-3 पावटी हो तियात्र पळयला आनी लोक एकदम एन्जॉय जाला. तर आतां आमी UK शारान येतात, परत लंडन तोच तियात्र घेवन पास्ट इज पास्ट. आनी हो तियात्र जातलो 27 आनी 28 तारखेर. 27 जातलो साउथ हॉल आनी 28 जातलो स्विडन. आनीक हावजी आसतली इनाम £500 साउथ हॉलूय आसतले आनी स्विडनूय आसतले. आनी सोत तुमकां सांगता, हांव आनी कॉमेडियन किंग आगोस्तिनो आमचे सुर्गीय सेल्वेचे वयर आमी दोगांय एक दुएट म्हणटली आनी एक कांतार आयकोन तुमी झिलूल रडटली. प्लस कॉमेडी बी आमी भरपूर वाडयल्या, चेंजूय केल्या. तर येवन पळोवंक विसर नाकात कॉमेडियन किंग आगोस्तिनाचो तियात्र पास्ट इज पास्ट.